म्हापशेची तार न्हंयची अवतिकाय पळतकूच म्हापशेकारांच्यो भावना दुखावतल्यो। गणपती विसर्जनाची सुवात आसलेली ही न्हंय इतली बुरशी जाल्या म्हापशेचो आमदार जोसुआ ती निवळ दवरपाक अपेसीत थारला। आमदार पोस्टरांनी नडटा पूण न्हंय तशी बुरशी सोडल्या। म्हापशेकारांनी आरोपाची नारंगां पेटयल्यात। म्हापशेचे तार न्हंयची अवतिकाय पळोवन नजो। दर वर्सा न्हंय नितळ केल्या उस्पिल्या अशें बुट्टी येयल्या उपरांत सांगतात, पूण खंयच्याच अधिकाऱ्यान तार न्हंयचो विशय सुटावो जावपाचे नदरेन यत्न केले नात। फकत चवथी वेळार येवन कितें करतात तितलेंच। न्हंयत कोयर दिश्टी पडटा, जायते कडले CCTV कॅमेरे चलनात। स्वच्छ भारत नितळ गोंयचो घोश करपी सरकारान हांगाचे नितळसाणीचे बाबतींत गंभीर जावचें म्हापशेकारांनी मागलां। आज आमी पळयला की तारीखचे कडेन आमी एकदां आंदोलनूय केल्लें काँग्रेसचें आनी आयज पळोवंक गेल्यार कुशीक थंयसर वायस चेअरपर्सन आसा रावता थंय कुशीकूच आनी त्याच्या कुशीक पंचायतूय आहा ती BJPची पंचायत बसतळा पंचायत म्हणटा पळय ती आहा ती साफ करताले। फक्त आमी पळयता की आमदार हो आपले फक्त बॅनर्स मारता थंय तारी कडेन आनी जेन्ना हे उत्सव आसता पळय तेन्ना उत्सवान खंय तरी आपले फोटो दिश्य हे करता। पण तार नदी ही म्हाका दिसता आमी कितलेचो प्रश्न म्हापशाचो प्रश्न हो, कित्याक म्हापशांसून आमचे जे गणेश पूजन जाता, सरस्वती पूजन जाता, कृष्ण पूजन जाता, अशे विविध कार्यक्रम जाता आनी देवाचें एक स्थान कशें तें तरी तेंच्यांनी क्लीन करूंक जाय। आमी व्हडले हिंदूवादी हे ते उलयतात कळ्ळें, तेंची संघटना चलता, ती संघटनांनी हांगा काम करपाचें, आपल्या एका काम करून सरकाराक सांगपाचें। सरकार तेंचो आसा, आमदार तेंचो आसा, कितलीं वर्सां आमदार तेंचो आसा, पण हें जायना। शेवटी म्युन्सिपालिटी सुद्दां तेंची आसा न्हू कळ्ळें। हे फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार आनी इव्हेंट करतात आनी हेंची संघटना फक्त खंय तरी कोणाक डॅमेज करपाचें, खंय तरी अडथळो हाडपाचें हेंच काम करता। ह्या संघटनांनी जे मंडल म्हणटा पळय हेंच्यांनी हें काम करपाचें। फक्त इलेक्शनाक उबे रावले उपरांत फक्त वयल्या वयर काम करता आनी जशें आमदारान म्हटलां की आपूण बारीक काम करपाक हांगा जावं ना, आपूण प्लास्टर ऑफ पॅरिसची कर। अरे प्लास्टर ऑफ पॅरिसची तरी कर न्हू, ती तरी काम कर। पळय कितें आसा, आमी आतां हे म्हापशेची तार न्हंय हाका महत्व कित्याक आसा, चड महत्व, कारण ही गणपती विसर्जनाची जागा जो श्री गणेश, आमी कितें हांगा सुरवात करतना श्री गणेशा म्हणून सुरवात करता। इतले गणपतीक म्हणजे सगळे मानपी आनी गणपती म्हणल्यार सुरवात अशें आमी धरता, विघ्न हरता आनी कोणाकूय कितें त्रास आसा आमी गणपतीचें नांव घेता। आनी ताजी विसर्जनाची जागा ही पळोवन इतले अत्यंत अशें वायट आमकां दिसता, आमचे सेंटिमेंट सुद्दां हर्ट जाता। पुणून पळोवंक गेल्यार हाजो विशय हो कितलेदा आमी घेतला, हांवें घेतला आनी बाबडे कितले जाण जे म्हापशेकार आसा जे फुडें सरून केन्नाय म्हापशा खातीर आवाज उठयता तांणी कित्येकदा हाजो प्रश्न जो आसा तो मांडिल्लो आसा। पूण हांवें पळयलां की हांगचो आमदार आनी एकंदरीत सरकार, भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आनी तांचो हांगचो आमदार जो डेप्युटी स्पीकर ऑफ गोवा आसा जोशुआ डिसोजा, तो हो क्लीन करपाक तार रिवर सदांच अपयशी ठरिल्लो आसा। तार न्हंय फकत साफ करचो ना, तिचें सुशोभीकरणय करतलो अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या पुलाच्या उक्तावणा वेळार सांगलेलें। तेका 4-5 वर्सां जातलीं। सुशोभीकरण करून रावचो ना, बोटी घालतलो अशें खंय सांगलेलें। बोटी सोडूनच दियात, सादी न्हंय निवळ करपाक तेका जमलें ना। न्हंय गटारावरी दिसपाक लागल्या। जितेश कामतीन आरोपांचे दादा बॉम्ब फोडल्यात। ऐकात। म्हाका याद जाता की ह्या ब्रिजाचें इनॉग्रेशन जाल्लें पळय, आज म्हाका दिसता 2022 इलेक्शनाच्या पयलीं हाजें इनॉग्रेशन जालां। तेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर हांच्या हस्ते जाल्लें आनी ताणें तेन्ना हांगा सांगिल्लें, आतां 5 वर्सां पयलीं ताणें सांगिल्लें की ही नदी फक्त साफूच करचो ना तर सुशोभीकरण करतलो। कित्याक एका टायमार ह्या म्हापशाक नांव पडपाक, म्हापसा हें नांव पडपाक जबाबदारी न्हंय आशिल्ली, कारण व्हडलो म्हाल जो आसा म्हणजे व्हडल्यो बोटी जे गुड्स घेवन येताले ते सगळे खंय हांगा देंवयताले। म्हणजे हो व्हडलो एक पोर्ट आशिल्लो त्या टायमार, म्हणजे ह्या नदीची वीड सुद्दां व्हडली आसतली आनी मांडवीचोच हो भाग, ही नदी जो आसा तो मांडवी नदीचो भाग, आनी हांगा त्यो बोटी येताले, हांगा सामान देंवयताले।
म्हणून ते मेजर हाजेर ते म्हापसाचें नांव पडलां. माप म्हणजे वेट मेजर आनी सा म्हणजे सी अशें ते म्हापसाचें नांव पडिल्लें आसा ह्या तार नदी खातीर. म्हणून ही नदी जी आसा ते म्हापशेचें नांव दिवपाक सुद्दां कारणीभूत अशें म्हापशेचें अस्तित्वूच हाजेर आसलें म्हणल्यार जाता अशें ह्या नदीचो महत्व आसा. पूण ते डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें सुद्दां याद करून दिल्ली इतिहासाची की हांगा अशे बोटी येताल्यो आनी म्हणून हे जे आसा ते परत आपूण गतवैभव ह्या नदयेक प्राप्त करून दितलो आनी कितलोसोच खर्च करून आपूण ते बरें बांदून काडटलो, परत हांगा खंय बोटी घालतलो. पूण आज जर परिस्थिती हांगची पळय जाल्यार बोटी घालपाचें सोडून दी, ही नदी गटर कशी दिसूंक लागल्या.